संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजान बलिदान भेटोवंक बापा मंदिरान जमल्या भक्तीन मनान खालत्या काळजान कुटमा स्पिरितान महिमा तुजी सदा संतोषान गायता उतर तुजें आयकूंक आशेता जियेन ते पाळच्या कृपा मागता जिविताच्या उड्याक त्रेकता सासणीक जिवीत दिवन परता संतोषान उल्हासान बिनवाशी काळजान बलिदान भेटोवंक बापा मंदिरान जमल्या भक्तीन मनान खालत्या काळजान कुटमा स्पिरितान महिमा तुजी सदा संतोषान गायता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्माचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जिवन क्रिस्त मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, पास्कांच्या काळार आमी आसा जेजूच्या पुना जिवनपणांत आमी वांटली जावन हो संभ्रम आचरण करून आसा. आयची देवस्तुती आमकां परत सुरवेल्या पवित्र सभेचें जिवीत जियोवंक आपोवणें दिता. ती एका मनाची एका काळजाची जावन जियेली, पेल्याचें बरेंपण आशिवन जियेली. क्रिस्ताचे पाटलावदारी जावन आसची आमी तेंचो बरेंपण आपणावन जियोवंक ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी करपा मागया. आमी केल्ल्या चुकीचो उडास काडून तांचे बक्षांनी मागून हे मिसाचें पवित्र बलिदान बापाक भेटोवंक आमकां आमी आयती जावया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तनान सारून वायट सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदां संवसार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळ कर, सोम्या काकूळ कर, क्रिस्ता काकूळ कर, क्रिस्ता काकूळ कर, सोमिया काकूळ कर, सोम्या काकूळ कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, आमच्या पुना जिवान जाल्ल्या सुम्याची महिमेवंत सकत प्रगटूंक आमकां कृपा दी. तसो पवित्र आत्मो घेवन ताच्या जिवितांत आतां आमकां वांटो मेळ्ळा. तेंच महिमेवंत जिवीत एक दीस आमचें जायशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूताचे कृत्य पुस्तकांतले वासाप. बावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जालो. तांचे मदें कोणूच खंयच्या एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेताली. दमदूत व्हड समर्थेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मनान लेखतालो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणीय नातलो. भुंयभाट आनी घरदार आसलेली आपणाचे पुरा विकून मेळ्ळेलो दुडू हाड दमदूतांच्या पांयसशी दवरतली आनी दमदूत हर एकल्याक ताचे ताचे गरजे तेकी ते वांटतले. अशें जुजे नांवाचो सिप्र गांवचो एकलो लेवीत आसलो आनी ताका बार्नाबास म्हणजे बुजवण दितालो म्हूण दमदूतांनी आनी एक नांव दिलें. हाणें आपलें शेत विकलें आनी मेळ्ळेलो दुडू हाड दमदूतांच्या पांयां तळा दवरलो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. पदवेंची आंग वस्त्रां तो नेसला. अधिकाराचो पाटो ताणें पेंकडाक बांदला. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. पृथ्वी तुवें तीर केलाय ती बिलकूल आलची ना. हारंबतावन तुजें सिंहासन घट उबें आसा. ससनातान तूं आसाय. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. तुजें उतर सर्वेस्परा केदींच हालाना बदलना. संवसार सरासर तुज्या घरांत फुंकतली पवित्रताय. सर्वेस्पर राजा महिमेन तो नेसला. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. मनशापुताक उंच उबारूंक जाय अशें ताका सतमंतल्या हर एकल्याक सस्नेक जिणी मेळच्याक. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू निकोदेमा लागीं म्हळें, तुमी परत्यान जल्माचे म्हूण हांवें सांगलें म्हणून अजाप पावा नाका. वारें आपणा कुशी आसा थंय वळटा, ताचो आवाज तुका आयकता, तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेनाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा. निकोदेमान विचारलें, हें सगळें अशें जावचें म्हळ्यार कशें? जेजून जाप दिली, इस्रायलांत एक शिकवणदार तूं, तरी ह्यो संगती तूं नेनाय मू? सतस हांव तुका सांगता, जें कितें आमी जाणा आसाव तें आमी उलयता आनी जें कितें आमी पळयलां त्या विशयांतच आमी साक्ष दिता, तरी पूण आमी दिता ती साक्ष स्विकार करूंक मात्र तुमी तयार नात. संवसारी संगती विशयांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सतमानिनात, तर सर्गींच्या संगती विशयांत हांव सांगीन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सतमानतल्यात? सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणीय सर्गी सोडून गेल्लो ना. जशें मैजेन अरण्यांत सरपाक उबारलो तशें मनशापुताक उंच उबारूंक जाय, तवळ ताका सतमानतल्या हर एकल्याक सस्नीक जिवीत लाभतलें. देवाचे उतार हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. मगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी सांगणी आयकल्या एकवटांत बळ आसा, ओगट्टीनली बलाविदे. केन्ना मनीस एकवटान हेरां सांगाता कितें काम हातीं घेता, खंडीत जावन हेरांच्या त्या बळा निमती ओट्टूक गेल्ल्या त्या सक्ते निमती कसलें काम मनीस सांगाता करूंक शकता. एका मनांत बरेंपण आसा. केन्ना आमी एका मनाची जाता, केन्ना आमचो शेवट एक जाता, तेन्ना थंय तावन बरेंपण उपजाता. मनीस जर तर इगोइस्टीक जालो वा स्वंतची बडाय उलोवपी, आपणाचें चिंतचो, आपणा खातीरच वावुरचो मनीस जालो जाल्यार खंडीत जावन तो मनीस ती मनशाक कळू ते मनशा सैम अस्कस जाता. केन्ना मनीस एकवटान हेरा पासत वावरूंक प्रारंभ करता, आसली नातल्या सगळें वांटून घेवन आनी अशें आसली नातल्यांचें बरेंपण चिंतात तेन्ना थंयसर सर्वां संतुश्ट जातात. जर सर्वांनी एका बापाची भुरगीं जावन जिये जाय, सर्वांनी एका कुटुंबा बरी आसा जाय, सर्वांनी संतुश्ट जाय जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एका मनाची एका चिंतपाची जावंक जाय, तेन्ना मात्र हें साध्य. आनी आमी एका मनाची आनी एका चिंतपाची एका काळजाची आमी जाय जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? कोण आमकां ही सकत दितलो? मनशा सैम अस्कत आमचे सखी आमी एका मनाची एका काळजाची पेल्याचें बरेंपण आशेन जिवनची आमकां जावंक जायना, साध्य ना. पूण साध्य करतलो एकलो आसा, आपणाक खाली केल्लो तो आपणाचें चिंतिनासतना आपलें सगळें जिवीत निमाणो रक्ताचो थेंबो पर्यंत वारोवन आमची सडवण आमकां जोड दिल्लो तो एकलो मात्र आसा, तो जावन आसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. क्रिस्त मात्र आमकां हें प्रेरण, क्रिस्त मात्र आमकां एका मनाचें आनी एका काळजाचें करूंक शकता. आनी हें आमकां सुरवेल्या पवित्र सभेन आमकां तें रुजू करून दिलां. आमी हाच्या पयल्या वचपांत आयकलें ती सुमेस्तां क्रिस्त थंय आपणाचो भावार्थ वसान जियोवची ती एका मनाची एका काळजाची जाली. अशें तांचो भावार्थ जेजू थंय घट जालो, कित्याक जे कितें ती पातयेवन जियोवन आशिल्ली, जे कितें ती वसान जियोवन आशिल्ली, जे कितें तांच्या साक्रमेंताच्या जिविता द्वारे आचरण करनासली तें ती समेस्त तांच्या सालत्या जिवितांत जियेली, म्हणजे ती एका काळजाची आनी एका मनाची जाल्ली. आनी एका कारण हांवें सांगिल्ले बरी जेजू क्रिस्त एकलो मात्र आमचो स्वामी. जेजू क्रिस्त तांकां प्रेरण जाता, जेजू क्रिस्तचें जिवीत तांकां एक प्रेरण आनी वाट जावन पावता. आनी दुसऱ्यान जेजू तांचो शेवट जावन आसलो आनी त्या पासून ती एका मनाची आनी एका काळजाची जावंक पावली. केन्ना जेजू आमचो शेवट जावन आसता, केन्ना जेजू आमची ग्रेस्तकाय जावन आसता, तेन्ना संवसाराची कसलीच ग्रेस्तकाय, संवसाराची कसलीच संगती आमकां उपकाराक पडटा जाल्यार त्यो आमच्यो न्हय म्हणल्यार आमी समजून घेवंक आमकां सोंपें जाता. आनी केन्ना आमी ह्यो संगती आमच्यो न्हय, आमच्या जिविताक बरेपणा खातीर देवान आमकां दिल्ल्यो म्हूण आमी समजून जियेता तेन्ना आमी सर्व संगती हेर थंय वांटून घेवन एका मनाची एका काळजाची जावन जियोवंक आमकां सोंपें जाता. तर मगाच्या बाबान आनी भयणीनो आयच्या वांजेलान सांगल्या बरी कोण क्रिस्त थंय एक बावार्ती मनीस जाला, कोण क्रिस्तचो पाटलाव करता ताका नवो जीव मेळ्ळा, नवें जिवीत मेळ्ळां. जर आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां तर आमी हें नवें जिवीत जिये जाय. आमी नवी मुस्तायकी हाडटा ती पेटेन दवरूंक वा कबाटान दवरूंक भितर दवरूंक न्ही, ती आमी घालता, आमची सोबाय सडटा. आमच्या बाप्तिस्मा द्वारे हें आमकां नवें जिवीत फावो जालां आनी हें नवें जिवीत आमी नव्यान जिवोंक आसा. ताका जाय आसची कृपा ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया आनी सदांच आमी त्या सुरवेल्या पवित्र सभेच्या सांद्या बरी क्रिस्ताक आमकां संपूर्ण रितीन समर्पूंक आमी सदांच तयार जावया. सोन्या काणिको मोगाल तुज्या भुरग्यांच्यो बेलवाशी काळजान दिवच्यो जावं त्यो तुज्या मोगाच्यो उंडो गोवासो भेटयता बापा वांदाकासो अर्पिता तुका गुरतो मोगासो एकवटासो बापा क्रिस्ता क्रूर रगती तूं आमकां. म्हज्या मोगाळ भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवोपा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दवाक सर्वच परमानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, हे पास्क परबेचे संभ्रमणे वरवीं आमचीं काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनः जिवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या असक्त सैमांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वसूं आनी हे भाशेन ससनाच्या संतोशाक आमी पावूं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनदी करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. शस्त्राच्या जिविताक जल्मलेली भोजबडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावर्त्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणान मरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनः जिवंतपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजाता. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचें सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, करस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावन ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavarta so gut pergatuya. Jesu melo, Jesu jeevan sala, Jesu novyan yetalo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो बुंडो आनी ही सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबरसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मोरये देवाचे माये संगती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेवन मनोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजें कुशीन स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां खाणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दयाकुन्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेतन रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मग सगूत जावन एकामेका शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संवसाराच्या नामा समेस्तांचें पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभाग. अत्मी कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजें तांव केदीकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडिनाका. आमेन. मुझे तुका मुझ्या मोगार देवा ना विशेव तुझे बगार म्हाका मुझ्या करया जीवा मुझ्या करया जीवा बलिदान कलवारीचें सर्गीचे अर्पण राया जेजूचे अर्पण राया जेजूचे समाधान हाडता म्हाका दैवीक देणे सर्गीचे दैवीक देणे सर्गीचे तुज सोम्या मोजो आदार आनी भरवसो जाजिये वाटे सांगात मोजो तूं सोम्या मोजो आदार आनी भरवसो जाजिये वाटे सांगात मोजो काळीज मोजे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा ना विशेव तुझे बगार म्हाका म्हज्या करया जिवा म्हज्या करया जिवा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमची सर्वन संभ्रमून आमी तुका गवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन भेटयल्यांत आनी तुवें परतून आमकां तिनसदेनी बदलून पुनः जिवन जाल्या जेजूची कूड आनी रगात दिल्याय. ह्या भोवमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोषाक आमकां शाबीत पावय. ह्या आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचें नांव वे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शांती सर्वांक लाभो चलया आमी नाडा शहरां जेजू घेवन हर एक घरां कुरिसांव आमचें बोंदेर मोग जावं आमचे हातेर सोमी आमचो राजा रास करूंक सगळ्या सुवातेर कुरिसांव आमचें बोंदेर मोग जावं आमचे हातेर सोमी आमचो राजा रास करूंक सगळ्या सुवातेर. मोगाळ पुत्रा सोये हांव आशिर्वाद देवाका. भगवान क्रिस्ताच्या कृपेने बरं आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.